Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas to all the viewers who are watching this episode today. Kushal Borit Natala तुमकां सगल्यांक पयलीं सद्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सगल्यांक तुमी तुमचो मोग आमकां दाखयलो म्हूण आमची यूट्यूब फॅमिली ही ल्हान आसली ती अदीक वाडयली म्हूण कालजांतान आमी सगळीं आमची आखी टीम तुमचे आभारी. जायते कलाकार हांवें तुमचे नोदरेक दवरल्यात पूण आतां क्रिसमस म्हणटच हांवें चिंतलें कितें स्पेशल करूंक तुमचे खातीर आनी क्रिसमसा निमतान हांवें असो म्हजो प्रयत्न केला भायल्या कलाकारांक तुमच्या मेरेन पावोवपाक. भायले कलाकार म्हणटच तुमी चिंतून पडटा आसतलें हांव कोणाची खबर करता पळय ती. इश्टानो सांगचें म्हटल्यार आमच्या गोंयां भायर जायते आमचे कलाकार परजळलेले आसात आनी भायल्या देशाक पावलेले आसात आनी पेंडेमीक चलता म्हणटच तुमी जाणात आमचो क्रिसमस गेल्या वर्सा जसो जालोलो तसो हे फावट जावचो ना पूण तेच भाशेन ताणें चिंतलें भायल्या देशांत रावन आपली पोरबी तुमकां पाठोवपाक. सो आयज हांव तुमच्या मेरेन थोडे कलाकार दवरता जे तुमकां थोडे कितें सांगतले जावं ते आपली क्रिसमसाची पोरबी तुमकां पाठयतले. सो आयकात तांच्या तोंडांतल्यान. फेल्सी ल्हान पिरायेचेर सावन आमचे कोंकणी पालकाचेर पांय दवरून पालकाक वेंग मारली आनी आयज परदेसान रावन लेगून कोंकणीचो मोग ताच्या काळजांत रिगलोलो दिसता. पीपल स्टील मिस हर फॉर हर आउटस्टँडींग परफॉर्मन्स. सगळे म्हज्या गोंयकार बाब भयणांक हांव खुशाल बोरीत नातालांची पोरो गावून येता. हांव जाणा हे पॅन्डेमिकाक लागून ह्या वर्साक आमकां सगळ्यांक जायते त्रास पडल्यात जायते वाटेन. आमची तियात्रीस बाब भयणांची तियात्रांचेरूच आसली तांकांय खूब त्रास जाले देखून आमी दोनया देवा लागीं मागोया हे सगळे वायट विघ्न पयस करून हे देवे वरोस येता न्यू इयर 2021 ते आमकां सगळ्यांक खुशाल बोरीत वरोस मेवल्यात पुरो म्हणून. सो वन्स अगेन आय विश यू वन एंड ऑल अ मेरी क्रिसमस and a happy new year 2021. Comedy queen Janet, such a darling of Konkani stage. भोव करून भुरग्याच्या आवडीचे परदेसान रावन आयज तुमचे बेटेक आयला. कास्तिकांचो रे म्हजे आसतात गे जाता आनी तेंगे कास्तिकाक हो भरदेरा आसत रे गेल म्हणटा स्वतायताय रे ते जाय म्हणटा रे हांवें खंयसर हांडिरपा तेंकां कोण काय आपणा एसी जाय मुरे आं एसी हूंय हा रे आमगेरी मागीर आंदर बिस्ते फ्रिजी दे गोट मरे आनी तेंक फ्रिजी देरा कोण बस. हॅलो मेरी क्रिसमस तुमकां सगल्यांक कशें आहाय तुमी? हांव बरें न्हू? हांव आहा बरें देवा कृपेन आनी तुमच्या मागड्यांनी. नेवऱ्यो दोदोल करबोलां भात दोश केले आसता तुमी न्हू? हे वर्सा कितें करपा उमेद ना अशी हें कोरोना दुयेंस येयलें आनी सगळो संवसार हालोवन उडयलो पूण बालका जेजून बेगीनूय पिडा पयस केल्या पुरो. हांव तुमकां मुगे घोवा नांवान फिलीप आल्मेडाच्या आनी मुगे दुये नांवान स्विझल आनी मुगे पुता स्विडन आल्मेडा नांवान तुमकां सगळ्या मुगे गोंयकार भाव भयणांक अदीक करून तियात्र लावजांक आनी चड कोन्न मुगे आपुरबाये ल्हान ल्हान भुरग्यांक विश कोता पूण मेरी क्रिसमस and happy new year 2021. Agnello Lobo, young and energetic theatre singer, actor and Konkani lover. परदेसान रावन पासून आमचे कोंकणी माचयेचो ताका खूब मोग. पोया दारून ते कावजा दारून कोणाकूच ना रे ते बियेता तांकां दवरून बंद करतकच थोड्या दिसांनी पय सोडून दिता. म्हज्या मोगाल गोंयकार भाव भयणांनो हांव सगळ्यांक तुमकां खुशाल बरी नातालांची पोरां पावणयता आनी सोजमोता हांव बालका जेजूच्या जल्मा उद्देश आमकां
बरी सवस्काय येयल्या पुरो तशेंच सगळे गोंयकार जे परदेसांत शिकवलेले आसात तांकां काम करून बरी घटाय तशीच बरी भलायकी आनी सावध दिल्या पुरो म्हणून मागता तशेंच हे येता ते नवे वर्स आमकां बरे कुर्बीचे मोगाचे आनी सवस्कायचे येयल्या पुरो परत एक फावट हांव सगल्या गोंयकार भाव भयणांक खुशाल बरी नातालांची परब आनी येता ते बरे नवे वर्स आवडटा गोंयांत साबार कलाकार आसा तातूंतले थोडे कलाकार हांवें तुमच्या नोदरेक हाडल्या तियात्र बंद आसा जायत पूण आमचे आर्टिस्ट तियात्र पळयणाऱ्यांक खूब मिस करता आयकात ते कितें सांगूंक सोदता ते Norman Cardozo, who always makes an artist rock to the tune of his music, the energetic musician. संवसाराक शिकवलेल्या म्हज्या सगळ्या गोंयकार भाव भयणांक एक खुशाल बरी नातालांची परब आवडटा एंड आय विश एवरीवन अ पॅन्डेमिक फ्री 2021. Cheers! John De Silva, the Emperor of Konkani stage, first theatrist to enter Limca Book of Records. तू कित्याक येना आयकतरी हांव खबर आयकोन येलो ना हांव भेंडवालो काजरा हे बँड वाजवलोले तुवें फकत म्हाका 5,000 एडवान्स दिलोले हांव उलो 25,000 व्हरपायला उलो 25,000 येको गे मुगो कित्याक रे हाच्या काजरा तू नाचता मुगो फुगडी घाल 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 नाचता चौपट म्हाका तेका लागून नाचता तू हारी कर कित्याक हांव हारी करू अरे तुवें मुगे काजरा बँड वाजयलोले आतां मुजी बँड वाजोवनी तुवें मुगे भायर वयता अरे तूं कोणागेर बँड वाजयना कितें करे मुगे 25,000 दी तू सगळे नाचता मगो सगळे घेन वेटरांको आनी आतां म्हाका त्या बँडा पयशे म्हाका तू कितें कोता रे तू नाचनासलो आवय हांव लोकां बड्या हाय हांव जॉन डि सिल्वा सगळे भाव भयणांक जी गोंया हाय गोंयचे भायर हाय संवसारभर शिंपडोल्याय तितल्याय भाव भयणांक खुशाल बरीत सतोसा बरीत नातलां परब आवडटा आनी जेन्ना आमी जेजू क्रिस्तागे जल्मा परब मनयताय तेदो जेजू क्रिस्ताले शिकोवणेचोय थोडो उगडास करया बायबलान जॉन चॅप्टर 15 12th लायन पवित्र पुस्तकांत जुआवांगे शुभ वर्तमानांत 15वेसर 12वी लायन जेजू हे भाशेन सांगता म्हजी आज्ञा ही जसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी एकामेकाचो करा जेजूगे शिकोवणे प्रमाणे आमी एकमुका मोग दिया समाजा मोग शिंपडाया संसार मोगान भरया आनी मोगान जियेया विशिंग यू ऑल ए व्हेरी व्हेरी मेरी क्रिसमस. रोजी अल्वारेस, versatile actress. आमचे कोंकणी माचयेर वेगवेगळ्या तोरांची भुमिका करून ह्या कोंकणी पालकाचो दर्जो ओदीक वाडोवपी. मारियो मेनेझीस हाच्या तियात्रान तांचे चितात तिवूय मनशां ताणें पांगड्याचो रोल करून लोकांची काळजां मोना जिखलेली. आमच्या आतान कितेंच आसोन खोशी जाली रोसणार देवाची कारण देवाच्याच आतान आसता जावी आमच्या जिविताची. ल्हानपणींतल्यान हांव कुशलकायेन नातालां साडीत आयल्या कॅरल सिंगींग नवो ड्रेस मिडनायट मीस पूण ह्या वर्सा तो सगळें वेगळेंच घडलां सगळें शांत जालां पूण जेजूय तो शांतिकायेनूच जल्मलो न्हय जशी पळय आमी म्हणटा सायलंट नायट पूण ताचे उपरांत आख्ख्या संवसाराक कुशलकाय आनी उजवाड पावयलो आनी म्हाका खात्री आसा परतूय जेजू आख्ख्या संवसाराक उजवाड आनी कुशलकाय पावयतलो आनी हेच बरोबरचे चकीत म्हज्या काळजांत धरून हांव रोजी अल्वारेस सगळ्यांक तुमकां खुशाल बोरीत नातालां आनी उर्बे बोरीत नवे वरोस आवडटा. Antoinette de Maina, a style icon,
people just love her outfits. An all-rounder जे खंयचोय रोल करूंक तयार. Mary was Dinah Clara, Sabina मायचो रोल केलो ताणी, Jessie मायचो रोल करून लोकांक रोडोई दुकानी. क्रिस जयंती म्हणजे उजवाड. हे नाताळाच्या दिसांनी उमेदीन बरोवन आमी आमची घरां दारां उजवाडाक पेटयता आनी बाळका जेजू येवंक आमी येवकार दिता. हे फावटी कोरोना व्हायरस एपिडेक लागून चिंतलेले लोकांक तितले उमेदीन क्रिसमस मनोवंक मेळचो ना. पूण आयज आमची घरां दारांच न्हय पूण आख्खे गोंयभर नोखेत्रां वेगवेगळे लायटी पेटता त्यो पळोवन जिवाक सोदोस भोगता. हो आमचो मोग असोच आसा. हो सोदोस असोच उरचो आनी त्या सोदोसाक तुमकां सगळ्यांक कुशाल बोरीत नाताळां आनी कुशाल बोरीत नवे वर्स येता. मेरी क्रिसमस एंड हैप्पी न्यू ईयर 2021. देव बरें करूं. रोज फन्स शेंकड्यांचो राजा किंग ऑफ सेंचुरीज जाच्या तियात्राचो भोव करून निमाणो भाग पडोवंक लोक आशोन येता have set high standard in तियात्र series. आमी तोरूय बोगसोणें दिवन देव आमकां आत दिवन वयर काडटा. तूं वयर सरलो म्हणटो दुसऱ्याकूय आत दी. तेन्नाच देवाचें बेसांव आसता. मोगाच्यानो जेन्ना नातालांचो समोय लागीं पावता तेन्ना आमची सगळीं लागशिल्लीं इश्टमित्र सोयरीं दायरीं एकठांय येतात आनी कुसवार करपाचे तयारेक लागतात. आनी कुसवार करून जालो म्हणटोच तो ते एकामेकाक वांटतात, मोगान वांटतात. पूण हे पावटी एक कोरोना व्हायरस महामारीक लागून जायत्या जाणांक जायते त्रास भोगचे पडले. जायत्या जाणांचे धंदे बंद पडले. थोड्यांच्यो सर्विस्यो गेल्यो. थोडे बाबडे सारकेच लाचार जाले, बेकार पडले. आमी बेकार आसात. आमी तियात्रिस्ट, आमचे तियात्रिस्तूय बंद पडल्यात. पूण एक देवान आमकां सगल्यांक कोणाकूच सांडूंक ना. देव आमकां हे महामारींतल्यान कितें तरी शिकोवंक सोदता. आमी आमचो एकवट करूंक, आमी एकामेकाशी मोग शेअर करूंक आनी ही खुशालकाय एकामेकाशी वाडोवंक. ते पासत रोसनार देवाचे आमी उपकार आठोवया आनी आर्गां दिवन ताका दिनवासुया. आनी व्हडल्या काळजांनीक आनी व्हडल्या मोगान ताच्या पुताक आमी हे संवसारांत उपकार दिवया. तेच मोगान, तेच मोयपासान, तेच एकवटान आनी तेच खुशालकायेन आमी सगळीं नव्या वर्सांत आमचें पावल घालुया. हांव तुमकां सगल्यांक खुशाल बरीत नातालां आनी आनंद बरीत नवें वर्स हांव दितां. मेरी क्रिसमस एंड हैप्पी न्यू ईयर. Tragedy king Mario Menezes, Rio Menezes, an innovative director of Konkani stage. His works are marvelous. आता दोन डोळे दुसऱ्याचे बरे ते पडून तोशे दिल्या सोबीत दोन कान दुसऱ्याचे बरे ते आयकून जिण्यान दिला देवान म्हाका दुसऱ्याचे बरे ते चिंतून जीप दिल्या न्हय दुसऱ्याच्यो खबरो करून. दोन वर्सां जेन्ना क्रिसमस जाताली तेन्ना आमी जेजूच्या जल्माची तयारी लागताली. थोडे क्रिसमस म्हणजे फकत मौजा डान्सा कसप हांगा थंय भोंवप मौजा करप आसताली. ह्या वर्साक कोविड-19 लागून सगळ्यांची मनां उजवाडाक आयल्यात. पूण सगळीं आशिल्ल्यात आमी जेजूक भेटूंक
2021 सगळे पयस जावन आमी जेजू लागीं मागोया आनी सगळ्यांक हांव तुमकां म्हणटा मॅरी क्रिसमस. Rioma Riosha, proud daughters of Mario Menezes, feels glad to follow the footsteps of their father. Music Rob Tanasa. Konre balog sol mola Deudduta tatsuloila Konre balog sol mola Deudduta tatsuloila Belia potsum formaila Touchak nola vismita Belia potsum formaila Touchak nola vismita. Hey, this is Rioma Menezes. And I'm Riosha Menezes. And तुमका सगळ्यांक नाताळाची पोरबी. Prince Jacob, the most famous man in Konkani comedy, the stage veteran R.J. Singer, and you could also see him in n number of films. Padri जावन आसा एक वसो तियात्र जाचें नांव आजूनपासून लोकांच्या वोटार खेळटा. तो स्वतायता इस्कला भुरग्यांक सांगता सांगिस्तांव सालुजीन सांगिस्तांव टाव टाव सांगिस्तांव टाव टाव तेका दाखयता तेका दाखयल बगर रावपाना तेका भूत कितको शिकयत चोय हांव जायन तो सांगिस्तांव सालुजीन. नमस्कार, हांव प्रिन्स शेखर. इश्टानो, नाताळा म्हणटोच आमकां उगडास जाता खुशालकायेचो. कित्याक आमचो जेजू बाळका जेजूच्या रुपान संवसारांत आयलो आनी ही परब आमी मनयता. हे पावटी कोविडाक लागून आदले भाशेन म्हणूंक मेळना पूण उगडास दवरात बरे दीस उरोंक ना जाल्यार वायटूय दीस उरचे ना. मागोया देवा लागीं ही पेस्त पिडा आयल्या ती बेगूनच पयस करूं. आनी नाताळांच्या निमित्तान आमी कुसवाद वांटतात घराघरांनी म्हणजे एकामेकाचें तोंड आमी गोड करतात. हें तोंड गोड करप फकत त्याच दिसांनी त्याच निमित्तान जावचें न्हय. वरसभर लोकांचें तोंड गोड करुया, दुसऱ्याक पावोया, एकामेकाक आदार दिवया आनीक नाताळांचे परबेचो खरो हेतू कितें तें संवसाराक दाखोवया. उर्बे बरीत नाताळांची परबेची तुमकां परबी. Kenny, the famous lady in theatre as people call him. His dressing sense, his girly voice and a complete girly look is just wow. Kai bori goya asli bombo yeun now fosli chede he bekar bontat monon mogan podon asli ek disa back be wason bosli tui bostat bitta tosli chedya niyon maji pokana keli hire. तुमकां सगळ्यांक मोय म्हाका सांगता हांव कॅनी तुमकां सगळ्यांक नाताळाची परबी विश करता आनी तशेंच सगळ्यांक सांगता प्लीज स्टे सेफ, कीप युअर डिस्टन्स एंड वेअर युअर मास्क. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Merry Christmas and a Happy New Year 2021. Dev bare good. Sally, ace comedian of Konkani stage, zachi natural comedy podum
लोक धांवन येता. पयशे घेताय ताका लागून तुका ओल्ड मॅन कोता आनी आज दिसभर मुगेले ते 3000 लॉस केल्याय हांव भोवन काडटा आज. तूं म्हाका सकाळ सांगता ना रे कितें म्हणून कोणागे धेड जावपा जाय म्हणून. धेड हय तुजी तोंड हारश्यां चयलां धेड तुका ओल्ड मॅन को नाळा. वडकिला कॉमेडियन सॅली सगळीं कशी आहाय तुमी. हांव सजमतां सगळीं बरीं आसता म्हूण आमगे सगळे गोंयच्या लोकांक भायर आहाय तांकां तियात्र मोग्यांक सगळ्यांक विश कोता म्हणून हॅप्पी क्रिसमस. तेच परी हांव आवडटा. हे वर्स येता तें 2021 सगळ्यांक खुशाल देवान दिल्या पर म्हूण सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. आयची आमची कार्यावळ पळयतल्यांक तुमकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं. मेरी क्रिसमस. फुडें आनीक एक एपिसोड हांव घेवन येवचो आसा जातून हांवें एक असलो कलाकार तुमच्या नदरेक हाडला आनी क्रिसमस स्पेशल म्हणटच एक वेगळेच तरेचो कलाकार हांवें हाडला जाणें आमचे कोंकणी माचयेर जावं बँडांनी कांतारां करून आमचे कोंकणी कांतारांक एक वेगळीच रूच दिलेली आसा. सो स्टे ट्यून अँड कीप वॉचिंग गोवन म्युझिक वायब्रंट. Don't forget to like, share and subscribe my channel. For further updates, don't forget to hit the bell icon.